मोगाच्यानो सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमामध्ये तुमकां समेस्तांक स्वागत करता। मोगाच्यानो जिजू तुमचो मोग करता तसा जिजू उत्तरा दोरी तुमचे उलयता तसा हे कार्यक्रम मी सबार पादावन पळयत येतात। ह्या कार्यक्रमाक दोन तुमकां सुमार आशिर्वादां मेळ्ळ्यात आनी ही उतराची जाणवाई तुमकां देवान दिल्या। हे कार्यक्रम दोरी तुमकां सुटका मेळ्ळ्या मात कितले पिडेतावन देवान गूण केला तुमकां इतलें न्ही। आज ही देव तुमचे कडेन उलोवंक येता देवाच्या उतरा दोरी मागणें करुया। मोगळा बापा तुका हांव कळदांतोन अर्घ दितां। सम्या तूं बरो देव जावन आसाय। सम्या तुजी मोगाचीं भुरगीं ह्या कार्यक्रम पळयत येतात। कार्यक्रम पळयतना सम्या तूं तेंच्या लागीं कळदांत उलय म्हूण मागता। सम्या जेजू तूं सारकी तांकां जाणवाय दी तांची मोतोपान कर म्हणचे लागीं प्रार्थना मागता। सम्या खंयचे कश्ट रावल्यार तांकां सुटका दी। उतार सुटका दिता म्हण तुजें उतार सांगता। सम्या उतर दिणारे हांकां सुटका दी म्हणचे लागीं प्रार्थना मागता। पवित्र आत्म्या तूं सहाय करून मागता। तूं उलय आमी आयकचे बापाय मागण्या मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जिवचे नवे आमेन। मोगाच्यानो आज आमी देवाचे उतर ज्ञानी शिकवता और जुवांचो अध्याय 17 अध्यायांत एक सम्यान केल्लें मागणें। सम्यान ह्यो संवसार सोडून वचच्या पयलें या क्रुसाक वचच्या पयलें सम्यान एक तुजे बसत म्हजें बसत सगळ्या संवसाराच्या लोकां खातीर मागणें केलां। पळय आमी सगळें आमी तें समजून काडया। इतलें सांगून जातात जिजू आपले दिश्ट सर्गार लावन म्हणलो। दिश्ट सर्गार लायली आनी मागणें करूंक लागलो। म्हणलो बापा येवंक आसच्या घडी पावली येवंक आसली घडी पावली गा। आतां घडी पावली ती घडी पावली तुज्या पुताक तुका महिमा दिवच्याक। तुज्या पुताक तुका महिमा दिवच्याक। आज देवाक महिमा जायचे मोगाच्यानो। तुज्या मार्फत म्हज्या मार्फत देवाक महिमा जायचे। आज हर एक महिमा देवाक वचचे। आमी इल्लें परिश्रम करया। आमी चलची जिणी कोणाक महिमा जातात। हांगा उतार म्हणटा देवाक महिमा जायचे सम्याक महिमा जायचे देवा बापाक महिमा जायचे। आज देवा बापाक महिमा जाता की या आनी कोणच्या संगतेक महिमा जाता की आमकां आमी परिश्रम करून पळया। तुज्या पुताक तुका महिमा दिवच्याक तुज्या पुताक महिमवंत कर। तुज्या पुताक महिमवंत कर म्हणून बापा लागीं सोमी मागता तसा जिजू मागता तसा। परत ती उतार म्हणटा तुवें ताच्या आदीन दिल्ल्या पळय अर्थ कण घ्या। तुवें ताच्या आदीन दिल्ल्या समेस्तांक ताणें सस्तीक जिवीत दिवचे खातीर समेस्तांक सस्तीक जिवीचे खातीर तुवें ताका सगळ्या मनशा कुळाचेर अधिकार दिलाय। सगळ्या मनशा कुळाचेर सम्याक बापान सम्याक अधिकार दिला। तशें अधिकार खंय आसा कोणा कडेन आसा जिजुवेर। देव बापान सगळो अधिकार आपल्या पुताक दिला। अधिकार पुताक अधिकार दिला। परत ती काले म्हणटा ते सस्तीक जिवीत हें आज देव काले आसता। आमी सस्नाक सम्यावट देवा बापावट जियेचे म्हणून देव आशेता तसा। देव तुमचो मोग करता तसा मोगाच्यानो। देव आशेता तसा पाताक रडोवन जिणी बदलेचे म्हणून पाताक रडोवन जिणी बदलेचे म्हणून देव आशेता तसा। देवान संवसाराक आमकां एशाक दवरना आमी गम्मत करना सजे म्हणून देवान ह्या संवसाराक दवरुना। वय नेणारपणाच्या टायमार सम्याचे उतार गुंतूनातलें त्या जाणा रितीर सोलुल्ल्या लेकीन केदाळां सत कळ्ळें आमकां। म्हाका सत केदाळां कळ्ळें ताचे उपरांत हांवें सगळें म्हज्या जिवितांत कितें आसलें सगळें सण सोडलें। एक सम्याच्या मेटान सोलोवंक हांव प्रयत्न करता तसा तुमी समजून काडून घेया। देव काले आशेता पाताक रडोवन जिणी बदलून देवाचो पाटलाव करचे म्हणून देव आशेता तसा। त्या बसा हांगा सांगता हांगा 3 अध्याय सांगता
ते सस्तीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक पळय तुका एकल्याक खऱ्या देवाक सोम्या आतां आमी मागचें कोणा कडेन एका खऱ्या देवा कडेन मात्र आमी मागचें एकलो आमी हरये कडेन मागले हरये कडेन मागल्यार ताका कांय मेळना बेश्टें तेंय आसना तें मागणें तें हांगा मात्र तुमकां सत गुत्ततना तें कळटा तृत्त तुमकां बायबलाचें तृत्त तुमकां गुत्ततना तें कळटा आमी कोणा कडेन मागतले म्हणून ना आमकां मेळ्ळें न्ही मेळटा सगळें मेळटा ताका हें म्हणनात आशिर्वाद म्हणनात ताका मेळटा आनी वता तितल्यांत मेळोंक मेळटा वसोंक वता संतोश हाडटा दूखय दिता परत ती उतार काय म्हणटा तुका एकल्याकच खऱ्या देवाक आनी तुवें पटयल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें सारकें वळखोवन काडूंक आसा सोम्याक आमी सारकें वळखोवन काडूंक आसा सारकें वळखल्यार मात्र एक आमी सारकें वळखोवन काडलें ना खाली पातयेल्या पातयांक हर एक लोकय पातयेता हर एक कडेन हर एक लोकय पातयेता पातयेचें समजून काडूंक आसा समजून काडण्याची कमी कोण म्हूण समजून काडूंक आसा परत हांगा म्हणटा तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवंक हांवें तुजी महिमा संवसारी पटयल्या म्हाका दिल्लें तुवें काम दिल्लें आसा तें काम हांवें संवसारी पटयल्या संवसाराक म्हाका ती काम दिल्लें ह्या म्हज्या ज्यो म्हणयारे टायमार म्हणजे मिसावाच्या टायमार हांवें सगळ्या लोकांक हांवें कळीत केलां कोण जावन आसा म्हणून हांवें कळीत केलां म्हणून सांगता ताचा परत ती मुखार सांगता 25 आनी बापा संवसाराच्या आरंभा आदीं पळय बापा संवसाराच्या आरंभा आदीं ह्यो संवसार जावच्या पयलें हो संवसार आरंभ जावच्या पयलें संवसाराच्या आदीं तुजे समें म्हाका आसली ती महिमान म्हाका आतां तुजे मुखार महिमेंत कर पयलेंत सोम्यान संवसार ह्यो संवसार जावचे पयलीं सोमी आसलो सोमी महिमेंत जावन आसलो सर्गराजार आसलो आतां बसो म्हणटा तित महिमा म्हाका आतां तुजे मुखार महिमेवंत कर म्हणून बापा लागीं मागता पळय सोमी आदींत आसलो तो संवसार जावच्या पयलींत आसलो एपेस्काराचे 1 काडना 4 वळ वाचल्यार तुमकां कळटा आमी हे संवसार जावच्या पयलींत आसल्या तुमी ती काडून वाचा आसल्या देव सगळें जाणा आसा देव म्हळ्यार कोण आमी काळाकांत केल्लें उजवाडांत पळयता आमी चिंता आमकां कोणूय पळयना गुप्त करून घेता लेकीन सोमी पळय तेच आसा देव पळय तेच आसा एक तोंडां जावन आयले उलाणें रेकॉर्ड जाता आसा आमच्या तोंडांतल्यान कितें उलाणें भायर येता कितें हर एक रेकॉर्ड जाता फुल्ल रेकॉर्ड जाता आसा आमकां मात कळना आमी उलयलें जालें आमी उडाशें सरता लेकीन देव उडाशें सरना हर एक रेकॉर्ड जाता आसा केदारां तें हालसोता तुवें पाता करणं जिणी बदोवन तेव्हा बापाच्या पुताच्या पयत्याच्या नांवान तूं पयसतान काणय बुडोवन त्या जाणां तुजी पातकां भोगसोतात मानसांतर जावन पश्चाताप जावन काणयल्या मात्र तुवें पश्चातापाच्या काळजांत आनी सोम्याक समजोवन काडून क्रिस्ताक समजोवन काडून तुवें काणयल्या मात्र पातकां भोगसोता तुजी शिराप साधन सुटका मेळटा परत मुखार वाचया आमी तुवें संवसारांतले विसून काण म्हाका दिलाय तांकां संवसारांत विसून काडलां देवा बापान हर एका लोकां करी विसून काडल्याक मात्र तुवें विसून काण म्हाका दिलाय पळय म्हणटा संवसारांतले विसून काण म्हाका दिल्ल्याक ती म्हणटा म्हाका दिलाय तांकां तुजें नांव हांवें कळीत केलां तुजें नांव हांवें कळीत केलां सोम्यान ह्या संवसाराक आयिल्लो सीस मस्तो जाले सोम्याक
जाल्यार 12 जाणांक ताणें प्रत्येक जाण विंचून काडलें. मिसांवाच्या कामाक 12 जाणांक ताणें विंचून काडलें म्हूण देवाचें उतर सांगता. 12 जाणांतले एकलो सोम्याक नाकारलो, विकलो सोम्याक. त्या 12 जाणांतलो एकलो भायर पडलो. धर्मदूताचें कथ वाचल्यार आमकां एक काण वाचल्यार कळटा, तांणी परत्यान 12 जाणांची एक वर्ती करूंक ताणें परत्यान चीट घालून तांकां विंचून काडलें. 12 जाण भरती जावंक. एकलो जुदास ताणें गळपास काण गेलो. त्या पासून हांगा उतार म्हणटा, हांगा काले म्हणटा उतार, तें तुजें आसलें तें तांकां तुवें म्हाका दिलाय. तुज्या उतराक ते काल जाल्यात. आज तुवें आनी हांवें त्या उतराक काल जावंक आसा. सोम्याच्या उतराक काल जायचें. आज आमकां कालतें जावंक आसा गे. सोम्याच्या उतराक आमी काल जावंक आसा. बळ्या ती काले म्हणटा पळया, उतराक काल जावंक आसा. उतराक ते काल जायचे. म्हाका तुवें दिल्ल्या ते सोर तुजे तावन आयला म्हणून तांकां तें जाणा जाल्यात. म्हाका तुवें कितें कितें दिल्लें तें सगळें बापा तावन आयिल्लें म्हणून हे जाणा जाल्यात. हे समजून काण गेले, हे जाणा जाले म्हणून बापा लेगीत सांगतात तसा. ते तुवें तुज्या तावन आयिल्लें म्हणून हे जाणा जाले म्हणून सांगतात तसा. हे उतार आमी अर्थ कर काण घेया, समजून काण घेया. उतार आमी ते जाणा जाल्यात. आज आमी जाणा जायचे मोगाचे न्हू. आज आमी उतार जाणा जायचे. उतार काली वाचल्यार पावना. जावंक पुरो जायतो लोक उतार वाचता जाल्यार ताका समजना. समजचे जाल्यार तुका पवित्र जायचे. सीस जेजूट आसले, जायतलीं आजापां तांणी पळयलीं. तांचे तरी जायतो आजापां करूंक ताणें अधिकार दिलो. गेल्ल्या कडेन तांणी गेल्ले कडेन आजापां जालीं, जेवसार धांवडले, पिडा गूण जाली. सोम्यान जायते आजापां मेल्ले, जिवन जाले. जायते आजा जाल्यार तांकां समजोवना, सिसांक समजोवना. परते सोमी मेल्ले परत ते माळे धरून गेले, तांचे जे कसब करूंक गेले. सोम्या मारतना ते भियान धांवले. कित्याक सोम्या समजोवना ते. समजोवंक ना तांणी. आज तुमी पवित्र पुस्तक वाचतात, तुमकां समजना. सिसांक केदाळां समजले. जेजू म्हणलो तुमी येरुशलेमांत रावा, वचनाकात. मागणें कर रावा, हांव एक मदतदार तुमकां धाडटलो. हांव त्या मदतदार धाडटना तो मदतदार तुमकां कालें करचें, खंय वचचें, कितें करचें, कालें करचें तो तुमकां कळीत करतलो. आज मोगाचें न्हू, तुमी पवित्र पुस्तक वाचतात, खंडिती वाचतात, बट तुमकां तो समजचें जाल्यार तुमकां पवित्र आत्म्याची सहाय जायचे, तो मदतदार जायचे. त्या पासून हरिये केल्यांनी त्या पवित्र आत्म्याक आपेचे, पवित्र आत्म्याक स्वागत करचें, पवित्र आत्म्यान मागचें. पवित्र आत्म्या हांव पवित्र पुस्तक वाचतां, म्हाका पवित्र पुस्तकाची समजणी दी, ह्या उतराची समजणी दी म्हाका म्हणून मागल्यार सोमी खंडिती काकुळदार देव, मोकरसो देव तुका समजणी दिता. आज पवित्र पुस्तकाची समजण नासतना कितलो लोक कश्टार आसा, समस्यार आसा, गलिबिलीर आसा, वाट चुकोवन आसा, वाट चुकोवन वचता. क्रिस्ताची वळख नासतना, देवाची वळख नासतना दुसऱ्या वाटेर वतात आसा, वाट चुकोवन वतात आसा, तांकां जाय जाल्ले बरी चलतात आसा. लास्टाक म्हणटा खंयचेंच ना म्हण सांगता. पातये निंतना एका कुटुंबाक हांव मेळ्ळो. त्या कुटुंबाची म्हणटात म्हाका पातयेंकूच जायना म्हणटा, म्हाका पातयेंक जायना. पातयेनी ती गेल्या, फेत ती गेला तांचो, फेत गेला. पातयेनी म्हाका पातयेंक ना देवायर म्हणटा. क्रिस्तांव कुटुंबांत पातयेनी ना म्हणटा म्हाका देवायर. भयणे तुका कोणायर पातयेनी आसा आसलें, तशें जाल्यार कोणायर पातयेनी आसा. तोंड उकडवना. पातयेनी सोदून वतात आसात लोक. खंय बरेपण जाता गे, खंय आमकां बरेपण जायत, खंय आमकां गूण जायत, खंय समाधान मेळत, खंय आमकां आशिर्वाद मेळत, लोक सोदून वतात आसा. तुमी पवित्र पुस्तक आसा, देवाक सकत आसा, देवाच्या उतरांत सकत आसा, देवाच्या उतरांक गूण करची सकत आसा. देवा आशिर्वाद करून सकता. देवान आशिर्वाद केल्यार
त्या पोंता मनचेर आशिर्वाद आसता. म्हाका न्हू आज कालें जाय आमकां पातयेनी जाय सोम्या वयर पातयेनी जाय जाल्यार आमी हो पवित्र पुस्तक वाचूंक आसा. पवित्र पुस्तक वाचून आमी समजून काडूंक आसा. ना पटवून पडनाकात, तुमी पटवून पडनाकात. पवित्र पुस्तक वाचा. पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा ते ताचे बरोबर चलोवंक प्रयत्न करा. तुमी सवकास वाचा पवित्र पुस्तक. पवित्र पुस्तक मात्र तुमकां सोम्या लागीं व्हरूंक शकता. मागीर खंयचें व्हरूंक सांगा जावंक पुरो एक सूख समजोनी. आतां आमकां कळ्ळें, आतां हांवें पवित्र पुस्तक वाचो टायम घे, आतां देव म्हणचो टायम घे आमी, आतां हांवें भोंवचो टायम, आतां आमी संवसार पळोवचो टायम. हांव एज जातना म्हजें रगत उणें जातना हांव सोम्या लागीं येतलो, तेदो हांव पवित्र पुस्तक वाचतलो म्हणून तुजी आलोचना जावंक पुरो. देखीन तशें ना. फाल्यां तूं आसाय की ना गुर्तू ना, या हांव आसा की ना गुर्तू ना, एक घडयेंत कितें जाता कोणाक गुर्तू ना. आज तुका गॉस्पल मेळटा, आज तुका देवाचो संदेश मेळटा, पातये घे, ताचेर मागीर सोल. फाल्यां म्हणून ह्या परवां करता म्हणून चिंते नाका. ह्या म्हजे कुडीचें रगत उणें जातना हांव त्या जाणां देवा लागीं येतलो, आतां म्हाका येवंक जायना म्हणून सांगनाका. सोम्या लागीं वचून जावचें ना. सोम्या आयल्ल्या कडेन आमकां वचून जावचें ना. आज मोगाचें न्हू, तुमकां सोमी जायचे, तुमकां जेजू जायचे, आज तुमकां देव जायचे. आज देव नासतना खंय देव ना थंय समाधान ना, खंय देव ना थंय संतोश ना. त्या पासून मुखार वचचें आमी. हांगा कितें म्हणटा मुखार देवाचें उतर. कित्याक तुजे येतावन हांव कितें शिकलां तेंत हांवें तांकां दिलां. तुजे येतावन हांव कितें शिकलां. जेजू म्हणटा पळय, बापा येतावन हांव कितें शिकलां, तुजे येतावन हांव कितें शिकलां तेंत तांकां हांव दितां, तेंत हांव दितां. जेजू संवसारी आशा सोदून वचोंक ना. जेजू आमकां म्हातारी दिल्या. देवान एक आमकां वाट दाखयल्या कशें आमी संवसारांत चलोचें म्हणून. सोम्यान आमकां वाट दाखयल्या, त्या वाटे वरमाने आमकां चलोवंक आसा. परत ती उतार म्हणटा, तांणी तें घेतलां घेवन तुजे येतावन हांवें आयिल्लो खरें म्हूण ते सत मानल्यात. शिसाक सांगता सत मानल्यात, ते सत मानल्यात म्हणटा. हांवें कितें सांगलां ते सत मानल्यात. अशें तुवेंत म्हाका धाडलाय म्हणून ते पातयेल्यात. तांचे पातयेनी तुवेंत म्हाका धाडलाय म्हणून तांची पातयेनी जावन आसा. पातयेनी जावन आसा. आज पातयेनी आज भावार्थ व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. भावार्थ इम्पॉर्टंट. योवान जुवांचो बाप्तीस भावार्थान दनडलो. कित्याक म्हळ्यार तो जैलांत आसा, बंदेंत आसा. ते जाणा ताच्या शिसांक धाडटा, हो शिसार तूं येवंक कसो, तुंत गिया दुसऱ्याक वाट पळयचें. तितलें म्हणटा जेजू म्हणटा, कुड्ड्यांक दिश्ट येता, तोंटे सोलतात, मोने उलयतात, केप्पे आयकतात, मेल्ले जिवन जातात, सैतान लागले सुट्टा. कितें तुमी देखलां, कितें आयकलां तें वचून ताका सांगा. ताका सांगा. कित्याक ताचो भावार्थ दंडलो भितर न्ही. येवंक तो गिया दुसऱ्यांक वाट पळयचें म्हणून. पळया मोगाचें न्हू, तुमी नव्या करारार आसात. ती देवाचे उतार काले म्हणटा ती. आयलो जुवां तो बाप्तीस ह्या संवसाराक आयलो. श्रेश्ठ अतिश्रेश्ठ प्रवादी म्हळ्यार तो श्रेष्ठ प्रवादी. लेकीन सर्गराजार तो तुमचे वरली ल्हान आसतलो म्हणटा. कित्याक आमी नव्या करारार आसा, तो नव्या करारार नातलो. केदारां क्रुसार जेजू मेलो गे, रगत वळयलें गे, हें संपलें म्हणलो. इट इज फिनिश. आनी पुनर्जीवन जालो. आमी नव्या करारार आसा. जेजूच्या बागेवंत रक्तांत आमकां देवान मोलाक काडून आमकां मोलाक काडलां रक्तांत. सोम्यान मोलाक काडलां देवाच्या बागेवंत रक्तांत. त्या बसत आमी कितें करता, देवाचो उंडो म्हणून आमी घेता आनी रगत पियेता. ही म्हजी कूड जावन आसा.
देवाची उतर सव्या अध्याय म्हणटा म्हजी कूड कथा कोण तो केन्नाच मोरचो ना, ही म्हजी कूड जावन आसा तुमी घेया म्हणटा. हे म्हजे रगत जावन आसा, नये कराराचें रगत, हे तुमी पियेया, तुमचे जे जीव आसतलो. आज आमकां कितें जायचें? आमी देवाची कूड आमी सेवूंक आसा, आमकां आशिर्वाद आनी देवाचे जेजूचें रगत आमकां पियोंक आसा. कूड आनी रगत दोनी जायचे. खाली कूड आमी खेल्यार पावना, रगत जायचे आमकां. तुमी घेया म्हणटा आमकां. जे कोण म्हजी कूड खाता, म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता, तो सस्नाक जियेतलो, तो केन्नाच मरतना, मेल्यार हांव जिवांत उठयतलो म्हणटा ताका. हे म्हजे उडासा तुमी करा म्हणटा. हे म्हजे उडासाक तुमी करा. हांव येता म्हणचे तुमी करा म्हणटा. हांव मोशाच्या वाट्यार वतना शीस बारी बेजारायत वताले. जेजू जिवान जाला, जेजू जिवान जावन तांचे वट्ट वट्ट गेलो, ते बारी बेजाराय उलयताले. अशें आमकां आज व्हडले गडीच जाले, हांगा अशें कुर्सार मारलो, तो आमी सोडून धरमना गुंताले, आमकां आमी पातयेन दवरली. पुरो सांगता तसा स्वामी तांचे कडेन तांकां उतार दिता. एजाया तांचे उतार तांकां सांगता, सोडून सांगता, तांकां अर्थच जायना. आमोसाच्या वाट्यार वतना एका घरा भितर गेले. ते घरा भितर वतना स्वाम्यान काळें गेले, उंडो काडलो आनी मोडलो. मोडटना ताची दोळे ओपन जाले म्हूण देवाचे उतार सांगता. ती ताचे दोळे ओपन जाले. मोगाचे न्हू, खंयचे दोळे ओपन जाले तांचे, खंयचे दोळे आत्मीक दोळे ओपन जाले. तशे जाल्यार केदां बंद जाल्ले तांचे दोळे. मोगाचे न्हू, तुमी उत्पत्तीकांत काडल्या वाचल्या कळटा. केदाळां तिसऱ्या अध्यायांत केदाळां तांणी ते खायना जो म्हणलें ते फोड केलें गी, ते दाळां ते दोळे बंद जाल्ले तांचे. ती सैतान म्हणटा ताका, हें फोड कशें जाल्यार तुजे दोळे ओपन जातले. कितें तांकां पोसयलें, सैतानान कालें केलें, तांकां पोसयलें. तुजे हें फोड कशें जाल्यार तुजे दोळे ओपन जातले. मोगाचे न्हू, ती ओपन जावन ताजे दोळे बंद जाल्ले त्या दीस, आत्मीक दोळे बंद जाले. त्या बस ताका घरा भितर वचून ताणें उंडो मारता, जिजून मारतना तांचे दोळे ओपन जाले. स्वाम्याची तांणी वळख धरली. ती तिसऱ्या अध्याय जेनेसीस तिसऱ्या अध्यायांत उत्पत्तीकांत सदांय ते स्वाम्या उठ्ठा आसले, स्वाम्याक पळयताले सदांय. केदारां तो खावन जो म्हणलें फोड केलो की मागीर तांकां पळोवंक जालना. मागीर संवसार पळयलो तांणी आनी तांकां म्हणलें ती नागडी आहात म्हूण कळ्ळें. तांकां नागडी आहा म्हूण कळ्ळें. दॅट मिन्स तांचे दोळे बंद जाले, आत्मीक दोळे बंद जाले. कडले स्वाम्याक पळोवंक जालना ताका. ताचे उपरांत देवा बापा तांणी पळोवंकूच ना, पळोवंक जालना. बेजार आयली, कश्ट आयले, समस्या आयले, नागडे आहा म्हूण कळ्ळें तांकां. धांवंक सुरू केलें तांणी. त्या पासून मोगाचें न्हू, आमचे आत्मेचे दोळे ओपन जावंक आसात. आतां तुमकां संदेश वता आसा, आत्म्याचे दोळे ओपन देवा कडेन मागा. स्वाम्या म्हजे आत्म्याचे दोळे ओपन कर. हांव ज्यो करता समाज सांगी, हांव चलता समाज सांगी, हांव सारक्या वाटेर चलता गी. म्हजे आत्म्याचे दोळे ओपन कर स्वाम्या म्हूण तुमी सांगतना मागतना खंडीत तुमकां कितें भितर आशा आसा गे, देव पुर्ती करता. तुमची आशा पुर्ती करता देव. त्या देवा लागीं मागा तुमी आनी पवित्र पुस्तक वाचा तुमी. हो पुस्तक वाचा, हो ग्रंथ वाचा तुमी. पवित्र बायबल वाचा तुमी. वाचल्यार तुमी बचाव जातल्यात, तुमी बचाव जातल्यात. ह्या उतर जरी तुमकां देव आशिर्वाद करून. आमेन. मोगळा बापा तुका हांव काळजांत दवरून अर्घ दितां, ओगळपता. तुजें उतर सम्या ह्या तुज्या भुरग्यांक तुवें दिलां. सम्या तें समजून काणूंक तुवें सहाय केल्ल्या खातीर अर्घ दिता सम्या. तेजें मत ओपन केल्ल्या खातीर अर्घ दिता सम्या जेजू. तुवें तांकां आपडल्या खातीर अर्घ दिता सम्या जेजू. सम्या तूं बरो जावन आसाय. तुज्या भुरग्यां मार्फत तुका महिमा जायचे म्हणून तूं आशेताय सम्या. तुका महिमा जावन सदांच तुका महिमा जावन म्हणून जेगे प्रार्थना मागता सम्या. तुवें कशें मागणें केलें गे तुका पातयल्या सतमंत लोकांक सम्या, विसरून काडल्या लोकां खातीर सम्या. तशेंच सम्या जेजू मागणें करून तुवें विसरून काडना लोकांक. देवा हांची काकूळ कर, हांची मर्शी दाखय सम्या. एकल्यानी सुखो नसो नजो, एकल्यान तुजे तावन पयसो सो नजो, ती तुजी आशा जावन आसा सम्या. सम्या ही सम्या जेजू ही आज ही कश्टार आसूं पुरो, समस्यार आसूं पुरो, पिडेर आसूं पुरो, डिप्रेस आसूं पुरो,
मानसीक जावं कसो पुरो समय सगळ्या जावन तूं सुटका दिवंक शकतलो जावन आसा समय तांकां आपट समय येता घडयेर आनी तांकां सुटका मेळून तांकां समय गूण जावन समय मागता आनी येवंकाचे सरकाराचे सगळे आशिर्वाद तुज्या नांवान येसच्यान आमेन जावन हाचेर मागता बापाचे पुताचे पवित्र नांवान आशिर्वाद करता ही आशिर्वाद जाल्यार कित्याक आमच्या मागण्या आयकले तुवें ताका आन्सर दिलें बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जिवच्या नांवान आमेन हे कार्यक्रम पळयल्याक तुमकां देव बरें करूं आमेन.